सुरवातेक सगळी आम्ही गीत घेऊया A10 पेज नंबर 5. A10 पेज नंबर 5. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोठ्या बाबो कोणा बाबो नासताना मुख्या मोगान देवान आमच्या एकठांय केल्या बाबो नासताना मुख्या मोगान देवान आमच्या एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्याची कोणू चुरो काशार आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उखलयतलो काशार आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उखलयतलो. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनीक एक पावटी माई मोगाचो येवकार पवित्र मिसाची भेटेक. ह्याची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता रिना आनी जोकी आपल्या लग्नाच्या दिसाक देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून की भेटेन मागुया. सगळींचे आमी आमचो जल्माचे दीस आनी काजराचे दीस आनी दुसऱ्यो कसल्यो एनिवर्सरी मनयतात तांचे पासत मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी आनी इंतेसांवां देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, जेजू वाट सोत आनी जिवीत आनी हे वाटेन आमी चलपाक आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें भासायलां. तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी आमचें जिवीत सारकें बरे भशेन मांडून हाडूंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. आनी जायते पावटी पवित्र आत्म्याचें आयकुचे बदलेक ह्या संवसाराचें आमी आयकलां. ह्या संवसाराच्या घुसपा गुंदळान आमी घुसपल्या. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या स्वयंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें भासायलोलीं देणी आमी ओळखूंक पावल्या ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव धरिना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी भरवसो थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयले वाचप. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. आंतोयके आनी इकोनेतावन थोडे जिदेव आयले. पोरजेक कुबडावून ताणें पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन तांचे भोंवतणी एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून
जायते शीस केले उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनेंतल्यान आंतोयकेक परतले. तांणी शिसाक गोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक ताणें जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जांचेर ताणें विस्वास दवरलोलो त्या सोम्याच्या आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचे उतर परगट्टोच ते आतालियाक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून आंतोयकेक पावले. हाचे आदीन ह्याच शारांत ताणें सोंपयलोल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्या हातान घाले. हांगा पावतोच पवित्र सोबेक तांणी एकठांय केले आनी देवान आपणाक केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली. आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचे दार उगडले तेय बी तांकां सांगलें. शिसा बरोबर ते थंय जायतो काल रावले. देवाचे उतोरे. देवाचेर व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजे भोक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटी मोहिमा गाजो. ओतून म्हणुया. तुजे भोक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. तुवें रचल्याय ते सोगले तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजी भोक्त तुजे वंदन करूं. तुजे राजवटीची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजे भोक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. अशे सगळे मनशाक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावं. तुजे राज म्हणल्यार सासनाचे राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब. तुजे भोक्त सर्वेस्परा तुजी राजवटीची मोहिमा गाजो. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासनाच्या सासनान. जबाब. तुजे भोक्त सर्वेस्परा तुजी राजवटेची मोहिमा गाजो. उद्गार. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्पराक soy soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्पराक soy soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. कोश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशे आपले मोहिमेंत भितर सरूंक सगळे क्रिस्ताक घडून येवंक जाय आसले. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्पराक soy soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्पराक soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. जुवावां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उत्सांबळ ओ बेजूड जावं नये. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सरी वेतां म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसले, कित्याक बाप म्हजेहून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक. आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना.
पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. शांती तुमकां. भाव भयणीनो, शांती आमकां सगल्यांक जाय. तरी आसतना आमी उचांबोड आनी बेजूड जायते पावटी जेजून हीं उतरां आयच्या शुभ वर्तमानान वापरल्यान. आमी उचांबोड जाता आनी आमी बेजूड जाता जेन्ना ही क्रिस्ताची शांती आमी घेवंक पावना. ही शांती सगल्यांक दवरलेली आसा. शांती तुमकां दवरता जेजून म्हणलां. आनी बेस्ती उतरां न्हय, खरेपणी ही शांती आमच्या काळजान घातल्या, खरेपणी ती शांती आमकां दवरल्या. आनी ही शांती म्हणटा ती संवसाराची शांती आसा ते भाशेन न्हय. म्हणजे घेर ना जाल्यार शांती जाली, झगडी ना जाल्यार शांती जाली अशें न्हय. पूण कसलेय परिस्थितीन आमचेर बरें येवं आमचेर वायट येवं, आमचे भोंवतणी घडये काळोख आसा, तेन्नाय ही शांती जेजूची आमच्या काळजान भितर आसा जाल्यार तातूंत आमकां थिराय मेळटा. आनी थिराय सांबाळल्या बगर आमकां कोणाकूच जिवीत मेळना. थिराय सांबाळल्या बगर आमकां तारण ना. तर ही थिराय सांबाळप म्हणल्यार बेस्ती सादी वस्त न्हय. जशें बागेवन पावलू आयच्या पयल्या वाचपान उगडास करून म्हणटा, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोंसूंक जाय. पावलूक आनी बार्नाबासाक हें उतर दुसऱ्यांक जेन्ना ते दिताले तेन्ना जायते कोश्ट त्रास सोंसूंक पडले. आयचें पयलें वाचप सुरू जाता आसतना आमी आयकलां पावलूक फातरायलो जुदेवांनी आनी एके भाशेन तो मेलो म्हणून ताका सोडलो, ताचें मिसांव काबार जालें म्हणून सोडलो. पूण पावलूचें मिसांव जें जेजून ताका दिल्लें तें काबार जावंक ना. आनी देखूनच शीस ताचे बरी भोंवतणी जेन्ना एकठांय जाले आनी देवा लागीं ताणें मागलें, पावलू परतून उठलो आनी परतून हें आपलें मिसांव करूंक गेलो. आनी मिसांव करूंक गेला तेन्ना विदेशां सवें कशे भाशेन देव ही शांती पसरायता, विदेशां सवें कशे भाशेन हें काम सोडवणीचें देव घडून हाडटा, हें तांकां सगल्यांक कळयलें. भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आमकां आयज ह्या संवसाराक शांती जाय. आनी ह्या संवसाराक शांती जाय जाल्यार ती शांती घेवपाक आमकां दवरलेली आसा जाल्यार आमच्यान ती शांती मेळूं येता. आमची भिजूड उचांबोळ काळजां देवाच्या हातान घालुया. जेन्ना आमची भिजूड आनी उचांबोळ काळजां आमी ह्या संवसाराक उक्तीं करता, म्हणजे आतां आमी नवीं पावलां मारूंक सुरू करता. रिवायवल, रेस्टोरेशन हें करपाचें आमच्या मनांत आसा. पूण तरी आसतना आमी पळयता हो लॉकडावन आसा तेन्ना कितलें डिस्ट्रॅक्शन जाल्लें आसा. लोकांक खबर नासतना, कळनासतना कितलेच दोंगर, झाडां, आदलीं जीं झाडां आसलीं इतल्या वर्सांचीं कातरून उडयल्लीं दिसती पडटात रस्त्याचे कुशीक पासून. दोंगर कातरून उडयलेले दिसती पडटात. डेव्हलपमेंटल एक्टिविटीज मनीस सुदरोच ना आजून पासून. आनी जरी तर आमी सुदरना, ही थिराय सांबाळिना आमचें जिवीत बदलूंक जाल्यार दुबाविरीत आमी सोंसचेंच पडटलें, आनीक सोंसचें पडटलें. पूण जरी तर आमी आमचें मन बदलून देवाशी येता जाल्यार ही शांती आमकां फावो जाता आनी हे शांतींतल्यान आमकां पेकोवणी येता. हे शांतींतल्यान आमकां जिवीत येता. आमकां कितें जाय तें आमी विचून काडूंक जाय. जे भाशेन देवान सांगून दवरलेलें आसा, जिवीत आनी मरण तुमचे मुखार दवरता, तुका जाय तें विचून काड. खुशालकाय आनी दूख तुजे मुखार दवरता, तुका जाय तें विचून काड. कितें विचून काडटा काय आमी? बरें तें विचून काडूंक, जिवीत विचून काडूंक, खुशालकाय विचून काडूंक, शांतीन जिवंक आनी शांती विचून काडूंक आमकां जण एकल्याक हे भेटेंत आमी कृपा मागुया. भेटोने वेडार गीत घेवया. C10 पेज नंबर 32. C10 पेज नंबर 32.
बापाक भेटूं भांगर नाका रुपे नाका आपल्या काळजा सोवे भोगूं जेसू तुझे गाडीस मागता आयच्या दिसा आखे जिणे देवा खुशी करीस लेगून मोगान बेगोन जिवीत सोडून जेसू तुझे गाडीस मागता जेसू मागता खुशीन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता जेसू मागता खुशीन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सगल्या देण्याच्या दातारा, तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता. आनी जशें इतलो व्हडलो संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उचारावर तो अप्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सयास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सयासपरात येतात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयशांग करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो, तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोगी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका. उंचोगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परीन शेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूट परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्ये प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. शांती तुमकां दवरता. संवसार दिता तसली शांती न्हय, पूण खुद देवाची शांती. हीच शांती आमकां सदांच जिवंक फावो कर म्हूण मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनात. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडन रगत आमी शिवंक वेता ती आमचेर झट्टी आनी कास थाडिना आसा, पूण तुजी काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, आमकां शांती हाडटा ती. ह्या ताच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या हृदयाचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच म्हाका पाविकी मेळची. आत्मीक उमन्या खातीर मागणें.
मोगाळाची येसू मोगाळाची येसू तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पयस संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता हांव स्वत मानता सगळ्या वस्तू वोन सगळ्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आशेता हे घडयेक एक घोडयेक तुका हांव हांव संस्कारांत घेवंक संस्कार शकना म्हणटो शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या तूं काळजांत म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण हांव समजून तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवटता तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच केदींच वेगळो जावं वेगळो जावं म्हाका दिवं म्हाका नाका दिवं नाका आमेन आमेन गीत घेवया D5 पेज नंबर 49 Dista domo Dista tamdo soro Shiutao Jesu Chigu Dace Chiverogo Bavatace dole Amka Dori Jesu Tuka Morio Bogu Amka Sagoi Jesu प्रार्थुया बो मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल पासकांचे समारंभणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन फाल्यां मायाची 13 तारीख फातिमा सायबिणीची परब पवित्र सभा मनयता आमचे फिरगोजीन आमी 7 वाजतांचे मीस फातिमा सायबिणीच्या मानाक भेटयतल्या तुमच्या घरान तुमी धाकटेशे आल्तार केल्ले आसात त्या आल्ताराचेर फाल्यां तुमी सायबिणीचें चित्र वा सायबिणीची मुर्ती दवरूंक जाता आनीक बरे भाशेन आमी ही परब मनोवया फाल्यां सांजेर 4:30 वाजता आमचो बिस्प साहेब फिलीप नेरी फेर्रांव आमचे पासत मीस करतलो CCR TV हाचेर तें दाखयतल्यात त्या रितीन आनी ते समारंभणेन आमी सगल्यांनी आमच्या घरांत रावून वांटो घेवूं येता 14 तारखेर आमच्या पाप साहेबान मागलोलें आसा युनिवर्सल प्रेयर सगळ्या धर्माच्या लोकांक उलो मारलेलो आसा आमी बाराबर आख्खो दिसभर मागणें करून प्राचीत करून उपास करून आमच्या जण एकल्याच्या ट्रेडिशना प्रमाणे आमचे रिलिजियस ट्रेडिशन्स आसात जण एकल्याच्या धर्माची त्या प्रमाणे आमी तें करूंक पाप साहेब उलो मारता तर किरीत भाशेन एकामेकाक आमी उगडास करुया सगळीं सांगातान ही 14 तारीख आमी मागण्यान उपास करून आनी दडवण करून सारूंक आमी तयार जावया आमचे मागणे देवाक उबारुया सर पदवीदार आनी काकलूत सारा देवा सर्वोदर आनी काकुसर देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तुज्या केरचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय तूं अप्रिमीत मोग करताय संवसारभर संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्यां पासत कस्तोतल्या पासत तुका आमी तुका आमी प्रार्थना उबारता प्रार्थना उबारता ती कोनवाडा येवन ती कोणवालाय आयकून घे आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली यावची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाली येवं नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून पिडेक लागून
दोगदवतल्यांक दाखवतल्या बेगीनूच इलाज बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक आणि त्यांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती पावती बळ शक्ती मेळचे खातीर मेचे खातीर तुजो आदार मागूंक तुझा आधार मागून आमी तुजे सरशी तुझे शशी येता येता पिडेचेर एपिडेची अभ्यास करतल्या अभ्यास करतल्या विज्ञानांक विज्ञान एक गुणाधिक वासीन एक गुणाधिक वास बेगीनूच सोदून काडूंक बेगीनूच सोडून काढू आदार दी म्हूण आधार दी म्हणून तुजे लागीं तुझे लागी आमी मागता आम्ही मागता आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्याक परजेच्या बरेपणा खातीर वचेच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक पावती पावलां मारून तुजे जाणवायेन तुझे जाणवाय उजवाडाय उजवाड आहे. जेजू क्रिस्ता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं समयावरवी आमेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोय असो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळख शेवटाक गीत घेऊया F7 पेज नंबर 88 F7 पेज नंबर 88 Gesù आमचे मोठे गुरु आमी कुटुंबारा आच्या मोगाकून शांतीकू Gesù आमचे मोठे गुरु मेका कृतीना दिऊ चलया आमी पोर्तुगाला ताच्या मोगाकून साक्षीकू Gesù चलो मोगा रस्तो आमी दोरया तेल्या चाकरी जेसून केली तेल्या चाकरी आमी दोरया